म्हणून तुम्ही कावन्सिलर आसा आनी आयज एक हांगा इन्सिडंट जालो फीश मार्केट आसा तेच्या फाटल्यान थंय उजो लागून एक्झॅक्टली कितें जालें थंय? अरावंड 7:30 सुमार मॅनेजरान कॉल केलो की उजो पेटिल्लो आसा दोंगरार. ताका येता आसा ताका बालेकेंबी म्हणटा. वयर खुरीस आसा, ते सायडीन स्लोप आसा म्हणजे ती थंय माती काडिल्ली स्लोप जाला. थंय सायडीन स्मशान आसा, हे सायडीन मार्केट, ह्या सायडीन लोकांली हरजिताली बी घर आतां आत्ता गेलो पळय तो तागेलें बी घर ह्या सायडीन. ते सायडीन उबाल्द, आगोस्तीन, हे सायडीन फॅलिक्स, आगोस्तीन तांची घरां आसा. म्हणजे तिनूय सायडीन घरां आनी एक सायडीन हें मोकळें अशें. थंय तो बरो मोठो उजो पेट्टालो आमी येवन पळयलो तेन्ना. मागीर हांवें आमचे दामोदर साहेब आसा पळय ताका फोन मारलो, ताणें रोखडी फायर ब्रिगेड धाडली. 10 मिनटां भितर पावली फायर ब्रिगेड. तो उजो कित्याक पेटलेलो? कोणी तरी पेटयला आसपाय, कोणी कित्याक म्हळ्यार कित्याक तण आसा थंय? तण करड पळय आसता ते ड्राय जाल्लें आसता आतां, पूण ताका पेटिल्लो म्हणटकीर तो एकदम तो वाडलो. सगळें तुमकां खबर आसा ह्या सगळे दोंगरांनी ह्या दिसांनी उजो पेटपाच्यो घटना घडटात. त्या प्रमाणे हांगाय घडली आनी तो उजो तो खूब आसा. हांगा मातशें रिस्क कितें आशिल्ली की तिनूय सायडीन घरां आशिल्लीं आनी दोंगरचो आसा न्हू तो? दोंगर आसा आनी तो देंवतो मागीर उजो आनी ते घराक मागीर रिस्क आशिल्ली, धोको निर्माण जावपाक शकतालो. कितलो टायम लागलो तांकां पावोवपाक? तांणी फायर ब्रिगेडीन तांकां हांव खरें एप्रिशिएट करता. तांणी गाडी सामकी म्हणजे तांकां अंदुजान हरजितान बी वाट दाखोवन ती सामकी भितर व्हेली. थंय जॉब आशिल्लें पळय वाट करून व्हेली सामकी. आनी तांणी तो एक 10-15 मिनटां भितर ना अर्दवर तरी लागलें अर्दवर मायज लागलें हय. आनी तांणी तो सगळो क्लियर केलो. आनी हे सायडीन पळय हांगा ह्या सायडीन पेट्टालो तो आतां तांणी लास्ट ह्या सायडीन चलत वचून तांणी तो ताळ्यांनी पालोवन ते आयले. तुवें सांगलें तें घर बी आसा ते घरां बी लागीं तशें कितें जालां काय ना? ना तशी रिस्क अजून कोणाक तशें हें कांय डॅमेज तेजे पयलीं तेणी पालयलो पालयलो.